Page number 11, A23. Powiadam Ci słowa, oczy Deva mądry, Deva roktan keli, ikut moga fami, amci monan santosta. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. माये मोगाचो योकार तुमकां सगल्यांक ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आयज आमी मदर तेरेजा तिका सांतपणाचो मान मेळ्ळलो आसा आनी आमी जाणो ती आसतनाच ह्या संवसारांत सगळीं जाणां तिका म्हणटाले आमी एक सांतीण. भयणीन आनी भावनो तुमची खाजगी इंतेसां मनांत धरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत धरून आतां मिसान वांटो घेतना थोडोच नियाळ करया. एक पाटी म्हाका अशें कोणें सांगलें, हांव इतलो दुयेंत आसलो, कितें जालें म्हणून म्हाकाच समजना. म्हज्या सांद्यांनी घोटाय नासलेली, हांव पिरगोवतालों आनी त्या वेळार कोणूच नासलेलो. पूण सट करून एक आंस बोडवो कसो कोण आयलो आनी म्हाका असो विचारूंक लागलो कितें जालां, पूण म्हजेल्यान कांयच उलोवंक जायना. ताणें कितें तरी केलें आनी ते मेरेन सावन हांव बरो जावंक लागलो. कितें केलें ताणें, सादी एक टॅबलेट हाडली आनी म्हाका दिली. पूण एक मिलाक म्हजें सगळें घोडली. दोतोर मागीर म्हणटालो हें सोंपें नासलें दुयेंस, पूण एक उत्सर्यां जालेली आसा. तो आयलो तो म्हणटा हांव थिजर वचपाकूच नासलोलो, पूण सट करून थिजर पावून सरलो. देवानूच म्हाका व्हेलो म्हण लागलो. भयणीन आनी भावनो अशें आमच्या जिवितांत कितले पाटी जालां न्हय. आमी कोणाक तरी आदाराक पावता, पूण आमकां लागून न्हय देवूच हें सगळें घडोवन हाडटा. पूण कितले पाटी आमी हें बरें करचें आसतना करूंक ना आनी आमकां दूख लागता. ह्या फेस्ता दिसा जशे भशेन मदर तेरेजा सगल्यांक पावताली ते भाशेन आमी सगल्यांक पावंक ना. गोरच्यांक पर्यंत समजूंक ना वा तांकां आदार दिवंक ना. ह्या सगळ्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपुदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागून आशिर्वाद घेवया. सोरपुदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. मोहिमा देवाक हुसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोरपुदेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता.
तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकळूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देवा बापाचे मोहिमेंत, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. भोव पवित्र देवा, तूंच आमची खरी गिरेस्तकाय, तूंच आमच्या काळजाची साशणीक दादोसकाय आनी तुजी खुशी पाळच्यांत आसा आमची संपूर्णाय. मोटवाशी जिविताक आपयिल्ल्या तुज्या भक्तां वरवीं हें सोत तूं आमचे मोतीन आनी काळजान कोंचयताय. तर भाग्यवान तेरेजान मोटवाशी बेसाच्या जिवितान आमकां दिल्ले पोरजोळीत देखी पासत आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूच्या मोगा खातीर असल्या जिविताक आनिकूय जायत्या तरणाट्यांक आपोवन तांचे देखीवन जिणे वरवीं तुज्या आख्या कुटुंबाची पवित्रताय दिसान दीस वाडोय म्हूण विस्वासान मागतां आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक. आमेन. आतां आमी चीत दिवन देवाचें उतर आयकुया. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेली चिठी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलोचें आनी म्हजें एक उदाहरण करून दिलां. बरयलेलें आसा तितलेंच सांबाळात, हे म्हणणेचो उगडास दवरात. कोणेंच गोरवान बरोवन एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपरवा करची न्हय. तर हेरावन तूं व्हड म्हूण तुका कोण दोत्ता? तुजे कडेन दुसऱ्या कडचें घेवंक नाशिल्लें कितें आसा आनी तुवें तें घेतलां जाल्यार घेवंक नासलेले भाशेन तुजी बोडाय कित्याक? ओय, तुमी दादोशी जाल्यांत, तुमी गिरेस्त जाल्यांत, आमचे विणे तुमी राजवट चलोवंक पावल्यांत. बरें, तुमचे बरोबर आमीय राजवट चलोवंक पावच्याक तुमी खरेंच रायपण जोडलेलें म्हाका जाय आसलें. आमा धर्मदुतांक देवान निमाणो वर्ग दिला सो दिसता. आमी मरणाचें फर्मोण पडलेल्या मनशां परी जाल्या. ओय, आख्खे रचणेक म्हणजे देवदुतांक आनी मनशांक एक तोमासो कसो आमी जाल्या. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण तुमी क्रिस्ता सोवें शाणी. आमी वसोक्त, पूण तुमी सक्तिवंत. तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान. इगोडी पर्यान आमी बूक आनी तान सोंसतांव, विंगडे भोंवतांव, आमी मार खातांव. घरदार आमकां ना, हातपांय झरोवन आमी कश्टवतांव. आमचेर शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालतांव. दुमाळो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसतांव. आमची निंदा करतात, पूण आमी भोलेपणान उलयतांव. आनी आज पर्यान ह्या संवसाराचो कचरो आनी सगल्या मनशांचो मेळ कसो आमी जावंक पावल्या. तुमकां लोजे घालूंक म्हूण हें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजीं भोव मोगाचीं भुरगीं कशीं तुमकां सोयणारार हाडूंक हें बरयतां. खरेंच तुमकां क्रिस्ता सोबें ओजारांनी गुरू आसले जाल्यार पर्यान तुमकां जायते बापूय नात. कित्याक क्रिस्ता जेजू सोबें शुभ वर्तमाना उदेशी हांवेंच तुमकां जल्म दिला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. आपणाक उलो मात्तल्या सोमेस्तांक
सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा म्हणुया. आपणाक उलो मागतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सर्वेस्पोराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मागतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा आमचो जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. आपल्या भक्तांची कुशी तो करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर राखून घेता, पूण सगळ्या नश्टांचो तो भस्म करता आमचो जबाब. आपणाक उलो मागतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. म्हज्या तोंडान सदां आसूं सर्वेस्पोराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगल्यो रोचना तुजी स्तुती करूं सासना सासनांक आमचो जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. उद्गाराक उबी रावया. सोमी म्हणटा, वाट सत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बोगोर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. एका सोनवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस कोणश्यो तोडून आनी त्यो ताळटार मुरडून खाताले. कांय फारिझेवांनी ताका म्हणलें, सोनवाराचें करूं नजो तें काम तुमी कित्याक कोत्तात? आनी जेजून जाप दिवन ताका सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना. तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी तांच्या बरोबरच्यांक खावंक सत्या नासली, पूण फकत याज्ञिकांनी खावंक येताले ते देवाक भेटयलेले उंडे ताणें खेले. हें तुमी वाचूंक ना. आनी ताणें ताका म्हणलें, तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय दोनी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावनो, आमी फकत एका कारणा पासत ह्या संवसारांत आयल्या, जियेता आनी आशेता. कित्याक तें? देवाक. दुसरी देवा सारकी जावंक जाय म्हणून आमचो हो आवंडो आसा. देव कोण? देव सदांच आजीर आसा आनी ह्या आजीरपणाक लागून तो त्या त्या प्रमाणे आमची सेवा करता. हाका आमी म्हणटा मोग. मोग म्हणजे आजीरपण, आनी आजीरपण आसत तर आमी तांकां जाय पळय तें कोत्तेले त्या त्या प्रमाणांत. तर आयज आमी पळयता कशे भाशेन देवान आमकां आपयल्या ह्या मोगाचे गोवाय जावच्याक, आनी आमी ती गोवायकी दिता. पूण खूब फाटी कितें जाता, आमी संवसारी वस्तूंनी राटावळींनी आसता म्हणटूच आमी भेदभाव करूंक लागता. हें संवसारीक जिवीत. भेदभाव करूंक जायना. दोळ्यान कानाक म्हणूंक जाता हांव तुजे किन श्रेश्ठ ना. म्हणटच सगळे सांदे एकेच कुडीचे
हे आमी जाणो जावंक जाय. सगळीं जाणां आमी देवाचीं भुरगीं, देवाक आमी म्हण हितूं वळखता हे भाशेन की आमी एकामेकाची सेवा कोत्ता आनी तातूंतच की आमचें बरेंपण आसा. म्हणटच भेदभाव करूंक फावना म्हणून पयले वाचपान सांगलां. नेम कित्याक लागून आसात? कोण तर दुयेंत आसलो आनी तेन्ना ताका मिसाक वचोंक जाय म्हणल्यार हितून धर्माची म्हणल्यार जें कितें करूंक जाय धर्माक लागून तें म्हणल्यार हितून त्या वेळार करूंक जाय. पूण कोण तो तेन्ना सीक आसत जाल्यार आमी मिसाक वेतल्या वो ताका हॉस्पिटलान व्हरतल्या. ते भाशेन आमी पळोवंक जाय कितें कितें करूंक जाय पळय तें. देवान सगळे नेम दिलेले आसा त्या प्रमाणे करपाक. आनी जेजू तांकां सांगता तुमी म्हणटात हे आतां आयताराचें खावंक फावना वो आयताराचें करूंक फावना तें कोत्तात तुमी वो हे भाशेन तो तांकां मौना उजवाडा येता. आमी जाणो कशे भाशेन देव आमकां सगळ्या जाणांक आपल्या मोगाची गोवायकी दिवंक आपयता. आतां पयली वस्त म्हणजे मदर तेरेजाच्या जिवितांत पळोवंक जाय. ती एका कोयंतान आसलेली. 20 वर्सां तिणें त्या कोयंतान सारली. हिंचोल कालकाता म्हणटच थिचोर ती काम करतना प्रिंसिपल पर्यंत जाल्ली. सादी आसलेली इंग्लीश शिकोवंक आयलेली कित्याक ती परदेशी तिचोच तान हांगसर आयल्या उपरांत तिणें म्हणना हितूं सगळें स्टार्ट केलें. पूण तिका तेन्ना ती रेतीराक दार्जिलिंग वेता आसतना तिणें त्या गरिबांक पळयलें आनी मागीर तिच्या काळजान आनी एक आपोवणें आयलें. पयलो भाग वो आपोवण्याक देव आनी एक आपोवणें दिता आनी तो तिका करपा दिता. कितें केलें तिणें? भाग्योन फ्रांसीस आसिसा भाशेन सगळें सोडलें. 2च साडयो घेवन आनी 5 रुपया आपल्या हातान धरून कोंत आनी बायबल घेवन भायर सरली. ही वेता कांय नको. पूण तिका अशें दिसलें की म्हाका तर गरिबांची सेवा करूंक जाय, तांकां तर हांवें पावोंक जाय जाल्यार हांवें कितें तरी कशे भाशेन तांचो परामर्श करूंक जाय. थोडें तरी नर्सिंग शिकोवंक जाय. पाटणा गेली, नर्सिंग शिकली 6 म्हयने आनी मागीर तिणें आपलो वावर देवा सोबें केलो. देवान तिका कित्याक आपयली? गरीब पळय आसा तातूंतले गरीब जे आसात आनिकूय गरिबांतले गरीब तांची सेवा करपाक. ते कोण आसलेले? रस्त्यार पडलेले, घाये जाल्लेले, किडे पडलेले, कुसलेले, भुरगीं रस्त्यार धांवतालीं कोणूच नासलेलो तांकां पळोवंक, विधवांक, असल्या बायलांक सगळ्या जाणांक तिणें आसरो दिलो. कोणूच असलें काम करनासलेलो. टिका करपाक खूब जाण आसात पूण वावर करपाक कोण ना. आनी हें तुमकां सांगूंक जाय असलें काम आमच्यान सोंपेपणी करूंक जायना. आमी सदांच मागतल्यान तांची फिर्याद म्हणटलें अशें हाका लागून ती हळकट जाल्ल्यान जावनी तशेंच. पूण तांकां मदत करपाक कोण वेतलो? हे भाशेन देवाचो मोग तिका दाखोवंक ही कृपा मेळ्ळी. म्हणटच गरिबां मदें गरीब आसात तांची सेवा करूंक तिका आपोवणें मेळ्ळें. दुसरो जालो हो भाग. तिसरें म्हणजे ही सेवा कोत्ताना तिचे टिका कोत्ताले. कितल्याशे जाणांनी टिका केल्ली आसा. कितले म्हणून तेचेर वायट उलयलेलें आसा व्हडल्या व्हडल्या मनशांनी. पूण तिणेन कितें म्हणलें जाणें? म्हणूंक जाय तांकां कितें म्हणो न्ही. हांव फकत तांकां एक आसो दिवन म्हजो वावर करूंक जाय पळय तो हांव कोत्तां. कित्याक हो म्हाका वावर देवान करूंक घोटाय दिल्ली आसा. तांकां टिका करपाक जाता पूण तांच्यान कित्याक करूंक जायना? तेणेन म्हणूंक ना हें. पूण हे भाशेन टिका करपाक एकदम सोंपें पूण तसलो वावर करपाक कृपा जाय. आनी ताका लागून ती सकाळीं सकाळीं उठून मागण्यांत आसताली. वरांचे वरां मागण्यांत रावन तिका घोटाय मेवताली. तिचें मन उजवाडान येतालें आनी जें म्हणूंक जाय तें त्या वेळार म्हणटाली. तिका कितले इनाम मेळ्ळेले आसा, सगळे व्हडले इनाम.
म्हणटत म्हज्या भयणीन आनी भावानो, जेन्ना आमी खालती जावन देवाचो पाटलाव करता तेन्ना देव आमचें सगळें वावुरता. आनी खरेपणी तो आमचें सगळें वावरूंक लागलो की ना, मागीर इगोर्ज मात म्हणटा ही जावन आसा सांतां भोगता. कित्याक देव तांचें सगळें वावुरलेलो आसा. आमचें सगळें देव वावुरता. कितलीं जाणां आमचे मदें आसात ती हे भशेन वावुरतात, एकामेकाचो परामर्श करतात. सगळें म्हणटात तें सोंसून म्हणजे जेजू सगळें धरून परतून आपली सेवा करीत आसात. तुमकां सगळ्या जाणांक शबासकी. आनी मदर तेरेसा कडेन मागया अदीक आनी अदीक जेजू सगळें रावन जें काम आमी करूंक जाय तें ताका एकवटून करया. आनी दुसरें कितें म्हणटात तांकां म्हणुनी, पूण आमचो वावर फुडें जेजू सगळें म्हूण व्हरया. हाका लागून आमकां गोठाय मेळच्याक आमचे आत अशें उठेन दवरया, दोळे बंद करून प्रत्येक सुस्कारांत आमच्या चिंतनांनी, आमच्या भावनांनी, आमच्या दुयेंसांनी जेजूक आमी पत्करया त्या भागांत. आनी सगळें तें आहा तितलें ताच्या ताब्यांत करया सुस्कार भायर सोडटना. आनी पळयात कितली पेकोवणी, कितलें आमचें मन उजवाडोन, कितली आमची भावना बदलोन आमचें जिवीत जेजू सगळें आमी जिवंक लागतले हांव. आनी हे परी आमकां शांती, गोठाय, आनंद आनी उर्बा वो वावर फुडें व्हरच्याक तो आमकां दितलो. आनी ताच्या देण्यांत आमी ताका मोहिमा दिवंक लागतले हांव. तर ह्या वेळार आमच्या सगळ्या भाव भयणी पासत संवसारांत जे शिंपडलेलें आसा, कोवीड जालेलें आसा आनी कोविडाक लागून कितलीं जाणां मेलिल्लीं आसा आनी आत्तां खूब दूख सोंसतात, तितलें पासत मागया. सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागोवंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page number 28, C1. Amche donat ubarun, sorbes porak petuya. Amche dole ubarun, deva voru poluya. Amche kaliz ubarun, deva kazak miluya. Tacha moga sarkosam, amco mogu opuya. Donya, tuja tvore pona. Hata undia soryalana. Satli roglica tamko. Chivityumi kana pina. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव कोणवाळे बापा, पोरण्या मनशाचो नाश करून भाग्यवंत तेरेसाक तुजे सारकी नवी रचना कशी उपजोवन तुवें आमच्या दोळ्या मुखार दवरली. तिच्या परबे दिसा फावो त्या मनान हें बलिदान तुका भेटोवन ही मागणी तुजे मुखार विनम्र काळजान घालता. जेजूच्या जिवान आमकां बरोवन आमकांय नवी मनशां कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी शासनाच्या देवा सोर्व कालीन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ रुग्णाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळात तूं तुजी पवित्र सुबा नव्या बळान सुफळ कोत्ताय तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळे मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगल्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशे पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawartaco good porgo tuya Sumia Jesu amio undogata Ani kalci le pieta Title bauti tu voi bovan Jesu Ami tuce moron porgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धर्मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजळी तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दौरून दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू जो आमचे सोबेन जिवंत आसा आनी आमी ताचे सोबेन जियेता, तो ताका एकवटोन सगलीं आमची त्या सामानां दवरया आनी बरोबर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंचे धोरून दितांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेच दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शिवंक हे मागणें काळजांत ठावन म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 71, D42. तुजेच वाटल्या येता जेजू आमच्या गोबल्या, बोगेन आमी वता जेजू आमच्या ओंड्या, जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे गेदोनिया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. सर्गीच्या बापा, आमचे ओसोकाय तूं घोटायेचें ओकोत दिताय. तुज्या पुताची कूड आनी रोगोत जशें ह्या जेवणाचे सोक्तेन बागयोन तेरेजाक मोटवाशी बेसाच्या जिवितांत तुका विस्वाशी दवरून तुवें संपूर्ण केली,
तशेंच आमकांय त्याच जेवणाच्या बोळान आमच्या जोण एकल्याच्या बेसाच्या जिवितान तुका विस्वाशी आनी दिसान दीस अदीक पवित्र कर. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सगल्यांक तुमकां मदर तेरेजाच्या फेस्ताची परबीं आनी अदीक तिचे सारकी सेवेची मनशां जावंक हो आशिर्वाद आमी घेवया. सगल्यांक हांव आनीक हांगसर आमकां मदत करता तितल्यांकूय देवाचें बेसांव मागता. आमचे काकूळट वोंत दुखेस्त माये, आमचे खातीर तुवें तुज्या पुताक बरोबर कोश्ट सोंसल्यात. आमच्या सगळ्या पातकां खातीर आमी दुखी जाता आनी तुज्या सांगाता सगळे आमचे कोश्ट भेटयता. हे तरेन आमकां देवाची काकूळट मेळूं. आमच्या काळजांतल्यो सगळ्यो पातक्याच्यो वंदावण्यो उमटून काड आनी आमचो आत्मो देवाच्या मोगान बाजूसो आनी लासूसो कर म्हूण आमी तुजे कडेन विनयता. बोव नितळ आनी मोगाळ आमचे माये, आमकां सगळ्या कुडीच्या आनी आत्म्याच्या संकश्टांतली वाटाय. जशें एक सुकणें शिरकाच्या हातांतलें सुटून आकाशार उडटा, जशें मेरूं वेगाची दिश्ट पळोवन आपले धोलींत लिपता, तशें आमी तुज्या निश्कलंक काळजाशी येता आनी आमी थंय सुगूर आसतल्या म्हूण आमकां खात्री आसा. पवित्र माये, आमी सासणीक जिविताक पावो मेरेन आमकां सालमती चलय. जंय आमी देवाक तुज्या सांगाता सासणाच्या सासणाक महिमा दितल्या. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जठाय आसा ओस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन एकामेकाची सेवा करून तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Devache